Traffic congestion is a daily torture for vehicle users outside Presentation Convent, Margao. The problem gains gravity due to the double parking which takes place at peak hours on both sides of the road. Sometimes, even a scooter is parked in the middle of the road, causing severe traffic issues. But the police, who are just 10 meters away, are nowhere in sight to alleviate the woes of the commuters. मी मडगाव टेलिफोन एक्सचेंजी कडेन आहा थंय फातिमा इस्कॉल आसा थंय कितें जालां ट्रॅफिक कंजेक्शन इतलें जाता की रायट सायडीनूय पार्क केल्या लेफ्टूय सायडीन गाडयो पार्क केल्या एक पसून पोलीस ना हांगा हे पोलिसांचें एक्चुअली काम आशिल्लें हांव मागता पीआयक हांगा एक पोलीस दवरतो हे टायमार इस्कॉल सुट्टा तेन्ना एक खंयचो तरी हांवें काल पयलें नावेली 7 वरांचेर 4 जाण ते आमकां टू व्हिलरांक हेल्मेटाक चलन दिवपा आशिल्ले प्रत्येक जण न्ही हेल्मेटाकच चलन दिता हे आमी कितें चूक केल्या आनी हेल्मेट म्हणटा मातशें गरीब लोक तेन्ना हे 4 व्हिलरांकय मातशें डिसिप्लीन हाडपा जाय न्ही तेंच्यांनी बाबा हांगा नो पार्किंग आहा चलन हांगा तांकां दियात आनी कितलो रेव्हेन्यू येतलो तो पळयात हांगा कांय ना फेसिलिटी तर रेल्वेन म्हणल्यार रेल्वे 15 मिनटांनी गेटी पडटात दीस इज नॉट फेर आनी आमी पीआयन पसून एक रावंड मारूं पळोवचें एक्चुअली हें कितें घडटा तें आनी ताका कितें तरी सोल्युशन हाडपाचें हांव म्हाजी कळकळीत विनंती आहा पीआयक पसून न्ही तेंच्यांनी येवन हांगा मातशें सर्वे करपाचें हें पुलीस स्टेशन पळय 2-5-10 मिनटाचें पुलीस स्टेशन आसा म्हणटकीर आमी हेल्मेट जर घातलें ना जाल्यार आमकां रोखडो 1000 फायन तर हेजेर मातशें पुलिसांनी मातशें कितें तरी इनिशिएटीव घेवन काम करचें पळयात लोक कशे तळमळटा ते आतां पळय हांगा इतली गर्दी आनी इतलें हें जाल्यार हे पळय अशें करून हें आमची मडगांवची परिस्थिती तेन्ना मागता पीआय कडेन पसून तेणें मातशें येवन हांगा पळोवचें आनी ट्रॅफिका बाबतींत तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार कितें जालां पळया होमगार्ड इतले होमगार्ड घेतात इतले पुलीस घेतात गोंयान रिक्रुटमेंट जर गव्हर्मेंट जॉब जाले जाल्यार पयलीं पुलिसांचे चड आसता चडान चड पूण पुलीस खंयच दिसती पडनात पुलीस चड पुलीस म्हणटा ते आतां म्हाज्या कॉन्स्टेबल जाल्या पसून तो मातसो हाय लेवलाक जाला आनी तो आपल्या जाग्यार होमगार्ड यूज करपाक सोदता होमगार्ड जाल्या उपरांत मागीर ते आनी आसा पर्रीकरा टायमार जे पळय सोसायटीचे ते ह्युमन कितें जे सोसायटीचे घेतिल्ले ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस घेतलेले ते आसा तेय दिसती पडना आतां तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार कितें जर तर सिस्टमाचेच अधिकारी मनीस जर अशे उबे राविल्ले नेमिल्ले ना न्ही जाल्यार लोक आपल्याला थोडेशे भितर चान्स घेतलोच लावन वचपाक न्ही आतां तुमी म्हणटा फातिमा इस्कॉला कडेन पळया थंय म्हाका एक प्रकरण जाल्लें तें हांव तुमकां सांगूं शकना कारण तें प्रकरण मॅटर कोर्टान आसा हांव तें कांय उलयना म्हणटकूच फातिमा कडेन पळया दोनूय वटेन गाडी सकाळ फुडें लायिल्ली आसता आमी मडगांवकार आमी मडगांवान भोंवता डेली मडगांवान एक कितें नाजाल्यार कितें हाडपा आमी मडगांव भोंविल्ले आसता पूण आमी केन्ना कोणाचे वाटे वचना अरे तुवें गाडी हांगा कित्याक लायली रे अरे तुवें हांगा कित्याक लायली आमी वयल्यान हांव स्वता दुसऱ्याची गाडी सायडीक काडून म्हाका वाट करून सायडी सरता पूण आमी कोणा विचारतले विचारपाक गेल्यार तुका कित्याक त्रास जाता हे सगळें हांगा चलना म्हणटकूच सांगपाचें म्हणल्यार सकाळ फुडें दोनूय वटेच्यान गाडी लायतात आनी आपआपलें कामां करता आनी सांजचें जेन्ना तांकां पळय पार्किंग मेळना न्ही जाल्यार ते लोकांचे उसळटात Severe traffic congestion also takes place at the railway gate at Komba Margao. The road is choked with vehicles crossing the railway track as many refuse to take the underpass. The situation is excruciating with the presence of a college and higher secondary in the vicinity. Mohit Kharangate for Herald TV. हांगा मडगांवान जालां अशें की तुका जाय तें कर आनी आमी मडगांवकार जे आसा पळय न्ही ते कशे पांय घालून भितर आनी घरा भितर सरता पळय न्ही आनी कशें फ्रस्ट्रेशनान आमी आसता पळय तें आमकां खबर पूण आमी कोणाक व्यक्त करना दुसरी गजाल सांगता ही आतां मडगांवची दोनूय वटेन पार्किंगाची गजाली जाल्यो ज्यो सिस्टम फेल पडल्या आमकां हांव जंय रावता थंय पेडान कोंबा पेडान थंय विद्या विकास मंडळ आसा तें दामोदर कॉलेज आसा सायन्स आसा थंय सकाळ फुडें आमकां भायर सरतलो जाल्यार रस्तो निवळ मेळना दनपारां भितर सरतलो रस्तो निवळ मेळना सांजचो भितर सरतलो भायर सरतलो रस्तो निवळ मेळना हें कित्याक